अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू महिमा तुका जेसू स्तुती तुका जेसू मुझे नाव शांती फुटाडो हांव संतेकट्टे कल्याणपूर तावन येयलां वय आज परत म्हाका जेसून केल्ली ते उपकार नियाळन ताची वडवीक उलोवंक म्हाका फावो केल्याक हांव म्हज्या जेसू काळसंतावन अर्गां दितां वय कालच्या दिसा देवानच आमकां तें फावो केल्लें आमच्या सदांच्या गरजे खातीर त्या स्कूटराक पासिंग आसलें हांवें कोणा लागीं तें पासिंगाक हेल्लें तो म्हणा लागलो खंडीत जावन हें जायना बाये हें पासिंग कितें जाता कालें म्हज्या अंदाजार तें जायच ना पासिंग म्हणा लागलो ताका हांवें तें परत परत तेणें जायच ना म्हणलेलें नेगेटिव्ह उलयतना हांवें सांगलें देवाची खुशी आसल्यार तें खंडीत जावंच जाता देवाची खुशी कशी आसा तशी जाता म्हजो जेजू तें खंडीत करूंक फावो करता म्हज्या जेजू लागीं कितेंच असाध्य ना हर एक संगती साध्य म्हणून घेवन म्हाका पयल्याच्या बरी जाल्लें जाल्यार तेणें सांगलें नेगेटीव उतरांक हांव निजायकी वय जायना निगे तशें निगे मोतीन गोंदळ घुसपळ आसतलो वय आतां ह्या खऱ्या सेवका तशेंच ह्या भावा मुखांत्र देवाचें उतर आयकून निजायकी बावडटान हांव सांगूंक शकता वय मुझे तें उतरां मारिफात बावडटा येयला वय हांव आज सांगूंक शकता वय म्हजे जेजूची खुशी आसा जाल्यार जातलें मागीर कितें जाता जेजूचेरच भरवसो दवरून गेल्ल्यान तो येयलो मागीर 10:20 येयलो ताणें तें कांय ना 2 मिनटान जायत पळय तूं वच म्हणून घेवन तेणें तें पासिंग केलें तें पासिंग ताच्या मुखांत्र म्हज्या जेजून केल्ल्याक हांव काळसंतावन देवाक अर्गां आनी ओगळाप दितां मागीर एक कालें म्हणल्यार ताची बॅटरी इल्ली वीक आहली थंय वचून घेवन हांवें दवरतेर तो हांवें कोणा लागीं केल्लें तें तो म्हणा लागलो आनी इल्लें मुखार वचून दवरिचें म्हणा लागलो ते दाळ ते सेल्फूच घेवना किक दिवन व्हरून मुखार व्हरून दवरलें मागीर येल्ली गाडी हांवें जेजू लागीं तो मनीस येवच्या वरें इतलेंच मागलें जेजू त्या सेल्फ बटना वयर तूं तुजें हात तुजें बोट दवरून घेवन ताणी सांगतना तें सेल्फ बटन तुंच तें गाडी स्टार्ट कर सोम्या किक्कान न्हय सेल्फांतच स्टार्ट कर सोम्या तुज्या लागीं एक साध्य म्हणून घेवन मागून आसलें मागीर ताणें सांगतना वय ती गाडी किक दिवची अर्दी वीक आहल्या बॅटरीची गाडी सोमेत ती सेल्फच स्टार्ट जाली म्हाका म्हज्या जेजून केल्लें निजायकी हांव सांगिना जाल्यार आज जेजू खंडीत जेजूक दुखतें आसलें देखून हांव इतले उपकार केल्या जेजूक हांव काळसंतावन अर्गां दितां तेंच जेरेमिया 29:12 सांगता तुमी म्हाका उलो मारतना आनी मुजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो वय जेजू हर एक वेळार खंयचेय ताणें दितना आमी इल्ली सोंसणीकाय घेवच्यो जाता पूण आमी मागलें खंडीत तुजी खुशी वय जाल्यार जेजू तें म्हाका फावो कर गरजेचें जाल्यार मात्र फावो कर जेजू म्हणल्यार खंडीत जावन तें जेजू फावो करता हें म्हज्या जिणेन कितल्या फावटी घडलां त्या खातीर हांव म्हज्या जेजू काळसंतावन अर्गां दितां वय आज भावा मुखांत्र तें उतर आमकां आयकूंक मेळ्ळें वय जाणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी आनी तो तें करतलोच खंडीत जावन करतलो वय आमी जेजूचेर बावर दवरतना तो केदींच आमकां निराशी जावंक दिना देवाच्या उतरांचेर सदांच बावर्त दवरूंक म्हाका तो जेजूच कृपा आनी बोळ दिवन दी म्हणून जेजू लागीं मागता आनी ताच्या माना खातीर एक गीत गायता चिणयेच्या पैणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणयेच्या पैणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं मूक म्हजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय
सोमी मोसो सलाय मूक मोसो केलाय जीव म्हाका दिलाय तूं सो म्हाका केलाय सोमी मोसो सालाय जिणयेच्या पैणार सोम्या मोसो खोरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरसान मोसो बरो इश्ट तूं जिणयेच्या पैणार सोम्या मोसो खोरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरसान मोसो बरो इश्ट तूं वय एका काळार काळोखांत बियान आसल्या म्हाका तशेंच म्हज्या कुटुंबाक जेजून आज उसवाडाक हाडल्याक आनी आमी कितें जावन आसा तें हर एक जेजू वरवीं म्हणून म्हाका हर एक पाटी सांगूंक फावो केला म्हज्या जेजूक हांव काळसान तावन अर्गां दितां.